प्रभारी अध्यक्ष भोमानेस वसंत भगवंत सावंत, गोवा कोंकणी अकादेमीची सचिव मेघना शेटगांवकर, संमेलनाची कार्याध्यक्ष मॅडम मेघना कापडी, तसेच संमेलनाचे येवकाराध्यक्ष सर ज्ञानेश्वर पेडणेकर. 22वे युवा कोंकणी साहित्य संमेलन नेटान रंगले आणि ते रंगचे मूळ पोटतिडकीन वावरिल्ली शिक्षणीक संस्था म्हणल्यार TMC महाविद्यालय. तर आता हांव युवा साहित्य संमेलनाचे आदले अध्यक्ष कार्याध्यक्ष भोमानेस्त पुरुषोत्तम वेर्लेकार आणि तांचे सांगात्या लागीं मागता की तांणी लामणटिवो मिरवणुकींतल्यान माचयेर हाडून आताची कार्याध्यक्ष मेघना कापडी हांचे लागीं सुपूर्द करचो. आपल्या येवकाराचे उलोवप करचे. गोवा कोंकणी अकादमी, गोंय सरकार, वीर सावरकर कायदो महाविद्यालय हांच्या जोड पालवान ह्या आयोजीत केले 23वे युवा कोंकणी साहित्य संमेलनात हांव येवकार दिता. 23व्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाचे येवकाराध्यक्ष बाय अन्वेषा सिंग माळ, संमेलनाचे उद्घाटक आणि युवा लेखिका बाय मर्सी मार्गारेट, गोवा कोंकणी अकादमीचे प्रभारी अध्यक्ष भोमानेदी वसंत सावंत आणि म्हजे 30 वर्सां पयलीं जांचे कडेन बरो संबंध आशिल्लो, जांच्यानी म्हाका भरपूर सपोर्ट ज्या कार्यान हांव आशिल्लो शिक्षण क्षेत्रांत थंय तांच्यांनी भरपूर सपोर्ट केल्लो अशें बाब भगवान सावंत हांकां आमी केन्नाच विसरूंक शकना. इतल्या तरुणपणांत ताणें ह्या कार्याक आपलें तन मन धन व्हांवून दिले अशें आतांचे सद्याचे अध्यक्ष आसा कोंकणी अकादमीचे. तशेंच देवी शेवानी एज्युकेशन सोसायटीचे सचिव, मॅनेजिंग कमिटीचे व्हायस चेअरमॅन, तशेंच एडवायझर एज्युकेशन एडवायझर म्हणून काम करपी भोमानेस भास्कर नायक सद्या ते ह्या सभागृहांत ना, येवपाचे आसा. तशेंच डॉक्टर सबीरअली, प्रिंसिपल ऑफ द VM सावरकर कॉलेज ऑफ लॉ, ह्या कॉलेजीचे ते प्रिंसिपल आसात. आनी कोंकणीतले उत्कृश्ट समीक्षक, व्यासंगी संशोधक, लेखक, मूळस्वर, गोड उलोवपी आमच्या विद्याप्रबोधिनी महाविद्यालयाचे प्राचार्य तेय बी ह्या सभागृहांत सद्या ना, डॉक्टर भूषण भावे, कार्याध्यक्ष बाय मेघना कापडी, भोमानेस राजू घनश्याम नायक, हेय तशेंच ह्या राजू कडेन हांव जेन्ना कोचरेर आशिल्लो तेन्ना झोळी घेवन वताले आनी आमचे झोळयेन कितें ना कितें तरी राजू बाब आनी तांचे
बापूय बी तशेंच हें करता, कितें ना कितें आमची फूल फुलाची पाकळी घालताले जितले तांच्यांनी शिक्षण क्षेत्राक लागून सपोर्ट केल्ले. राजू घनश्याम नायक, तांची घरची सगळे सर्तीचे परीक्षक, हांगा जमिल्ले सगळे म्हालगडे साहित्यकार, साहित्याचे मळ, उमेदीन पावलां घालपी युवा साहित्यकार, पडवीर कार्यावळींत वांटो घेवपी निमंत्रक, ह्या सभागृहांत मानिस्त इलेक्ट्रॉनीक आनी छापील प्रसार माध्यमाचे प्रतिनिधी, आमचे आप वावुरपी सभागृहांत जमिल्ले साहित्य मोगी आनी समेस्तांक म्हजो उर्बभरीत नमस्कार आनी माय मोगाचो येवकार. योगायोग म्हणजे आमचे हे कायदो महाविद्यालयाचे अंदू भांगराचें वर्स आनी ते मोठ्या प्रमाणात आमी मनयतात, चालू आसा हे भांगराचें वर्स आमचें. आनी ह्या वर्सा आमी आमच्या कोंकणी राज्य भाशेचे ह्या गोंयच्या राजधानी 23वें युवा साहित्य संमेलन घडोवन हाडटात. हो योग बरो जून आयलो आसा आनी तो योगायोग म्हणपाचो. तातूंत आनी एक म्हत्वाचें म्हणजे कोंकणी जरी कायदो महाविद्यालयात शिकयना जरी जाली जर पूण कांय कायदे कोंकणींत उपलब्ध आसात. कायदो आमचो इश्ट एडवोकेट स्टॅनली डिकोस्टा हांणी बरयल्लें पुस्तक आसा. तशेंच कायद्याच्या दर्यांतली ल्हारां एडवोकेट बेर्नार्ड डिसोजा हांणी बरयल्लें पुस्तक आसा, जाचे ही कायदो बरयल्ल्याची पुस्तकां कोंकणींत वाचूंक मेळटा आनी ती अवेलेबल आसा. सकलूच कॉलेजींत जर गेले जाल्यार ग्रावंड फ्लोराचेर ती डिस्प्ले केल्ली आसा. आमकां कायदे गिरायकाक कोंकणीतून समजून सांगपाचें पडटा, कारण कन्झ्युमर्स फोरम जे आसा न्ही तांकां थ्रू द कन्झ्युमर्स रायट अशी दोनी जी आसा पळय न्ही ही आमची भुरगीं वेगवेगळ्या गांवांनी वतात आनी आपले जे कोण अडाणी लोक जांकां कळना खंयचीच भाशा कळना तांकां कोंकणींतल्यान हे सादर करता, पठणात ते करतात आनी ताच्यांनी हाचो वापर सर्रास प्रमाणान केल्लो वता. हेर महाविद्यालयाचे नोकर भरती करता आसतना लागून 15 वर्सांचो कमीच कमी कोंकणीचें ज्ञान आशिल्लें, 15 वर्सां गोंयांत रावपाचें आशिल्लें जाल्यारूच ते ह्या पोस्टाक येवपाक शकता. जशें बाकीच्या कॉलेजींनी आसा तशेंच आमच्याय कॉलेजीन आसा की कोंकणीचें ज्ञान हें सामकें गरजेचें आसा खंयच्या पोस्टाक पोजिशनाक वतले जर जाय जाल्यार. आनी हाका लागून युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाची मुहूर्तपेढ खरी तशी सरकारी महाविद्यालयांत जेन्ना आमचे भोवमानीस भास्कर नायक प्रिंसिपल आशिल्ले केपें तेन्ना सुरवात जाल्ली आनी ती खरी सुरवात जाता आसतना साहित्य संमेलनाचे मुहूर्तपेढ केपें सरकारी महाविद्यालयात जाल्ली. ते माजी प्राचार्य आमच्या मदीं येतले आतां. विश्वस्त मंडळाचे सचिव आसात ते हांवें आतां सांगिल्ल्या प्रमाणे व्हायस चेअरमॅन आसा आनी एज्युकेशन एडवायझरूय आसा ह्या इन्स्टिट्यूशनाचो. हो सुर्याचो म्हळ्यारूच भास्कर नायकांचो उजवाड आमच्या सांगाताक आसतना ह्या संमेलनाचें आयोजन करपाक आमकां अदीक घटाय आनी उपाट खोस भोगता. ह्या संमेलनांत वांटो घेतिल्ल्या सगळ्या सर्तकांचें हांव अभिनंदन करतां. सगळ्यांक इनामां जरी मेळिना जरी जाली जाल्यार वांटो घेवप हें खूब म्हत्वाचें आसा. 2 दीस चलपी हे सर्तीक तशेंच आस्वादाक भोव मोलादीक मार्गदर्शन मेळटालें. संमेलन निमतान म्हाका दिसता 11वें साहित्य संमेलन 23-24 जानेवारी 2010 वर्सा जाल्लें. त्या भास्कर सर केपें महाविद्यालयान आसतना संमेलनाची मूर्त पेढ थंय लायली वता आनी ताच्या उपरांत संमेलनाची पूर्व तयारी म्हणून पयलीं दक्षिण आनी मागीर उपरांत उत्तर गोंयांत 2 साहित्य मार्गदर्शन कार्यशाळा जानेवारी म्हयन्यांत आयोजीत केल्ल्यो. त्या परिक्षकांचेय आमी दखल घेतात आनी तातूंत वांटेकार जाल्ले युवा साहित्यकारांचे तांचे चीज करून ताचे कृती प्रमाण रचिल्ले साहित्य कथा कविता बाल साहित्य वा ब्लॉगिंग लेखन करून सर्ती खातीर घडला आसतलेच हाचे विशीं आमकां मातूय खबर ना.
तेपा प्रमाणे माथ्याक कुरपण ही एक ओपारी आसा म्हण आसा. हे म्हणी प्रमाणे संमेलन आयोजीत करपी सर्तींनी नाविन्य हाडपाचो यत्न करीत आयल्यात आतांच्या युवा पिळगेन नव्या युगांतल्या साधनांक आपणावचेंच अध्यावत रावचें. कीप अप टू डेट. पूण ChatGPT सारख्या ॲपच्या बकीक पडनासतना आपले अनुभव आनी अनुभुतीच्या बळाचे सार्वजनीक सर्जनशीलतेक धार हाडची. संमेलनाचे बौद्ध वाक्य आसा, लेखणी आमी चलोवया, कोंकणी साहित्य फुलोवया. हांव रिपीट करता, ह्या संमेलनाचे बौद्ध वाक्य आसा, कोंकणी आमी चलोवया, कोंकणी साहित्य फुलोवया. तें फुलतलें जाल्यार मुळावी शिक्षण हें मातृभाशेंतल्यान जावपाची खूब गरज आसा आनी जावपाकूच जाय, ज्याच्यानी संस्कार, साहित्य, संस्कृती आनी उदरगत ही हाचेर बरो परिणाम जातलो. हे म्हणटी धरून कोंकणी साहित्य केळोवया. जय गोंय, जय कोंकणी. देव बरें करून ज्ञानेश्वर सर. आयची नवी पिळगी तुमी सांगला तशें कोंकणी साहित्य फुलयतली अशी हांव आस्त बाळगितां. कवी रवी पंडीत म्हणटात, पानांतल्यान कुच्च करून फूल वेलीर फुलता, पानांतल्यान कुच्च करून फूल वेलीर फुलता, तेच भशेन मनाताळेर गीत म्हजें धोलता. अशेंच आमच्या ह्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाचे यादीचे फूल मानेस्तांच्या मनात धोलचे म्हूण हांव ह्यो कार्याध्यक्ष सर ज्ञानेश्वर पेडणेकार हांचे लागीं मागतां. तांणी आमच्या मुखेल सोयऱ्यांक तशेंच हेर मानेस्तांक फुलां भेटोवन येवकार दिवचो.
शिल्पी मॅडम अंजू साखरतांडे तांणी माचेर येवची अशी विनवणी. करचो न्हय केन्नाच कोणाचो द्वेश. जिणेचे वाटेर चलतना करचो न्हय केन्नाच कोणाचो द्वेश. मोग दिवचो मोग घेवचो होच आसचो जिणेचो हावेस. माचेर हाजीर आशिल्ले सगळे मोहमानेस्त आनी म्हज्या मोगाळ इश्टानो सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार. बाय, कितली सोबीत बरयल्या गो तुवें ही कविता. अशेंच बरयत राव. हांव 6वेत वा 7वेत आसतना बरयल्लें म्हजें पयलें कवन आयकून म्हजो आते भाव सर्गेस्त शाबा कुर्तरकार हांणी काडिल्लीं हीं उतरां. भुरग्या मनान बरयल्ली कविता जरी आसली तरी तोंड भरून शाबाबाईन म्हजी तुस्त केली. म्हणूनच घडये हांव फुडाराक बरोवपाक पावलें. ह्या खिणाक हांव तांकां मना काळजांतल्यान नमन करतां. खरें म्हळ्यार इतल्या वर्सांचो म्हजो भितरलो हावेस आयज म्हज्या हातान पळोवन जी खोस म्हज्या मना भितर आयल्या ती खंयच्याच उतरांनी बांदून तुमच्या मुखार दवरप खूब कठीण जावन आसा. तरी तुमच्या मुखार म्हजें मन उक्तो करपाचो ल्हानसो प्रयत्न करता.
ल्हानपणांतल्यान जमता तशें बरयत रावलें. शाबाबाई म्हाका खुबश्या कार्यक्रमांनी व्हरपाक लागलो. तातूंतल्यान हांव आमचो पंगड ह्या पंगडांत पावलें. थंय म्हाका डॉक्टर प्रकाश पर्येकार, गोपीनाथ गावस, काशीनाथ नायक हांची वळख जाली. मुखार नाटकाच्या मळार प्रोफेसर प्रकाश वजरीकार, प्रमोद माडेश्वर, जिलू गांवकार हांकां मेळ्ळे आनी त्या वातावरणांत कोंकणीचें आनी म्हजें नातें आनिकूय घटमूट घडत रावलें. फुडाराक कविता सर्तींनी, संमेलनांनी वांटेकार जावन कितलेशेच बरे मागपी लोक जोडत गेले. 2011 वर्सा सावन साहित्य मंथन संस्था सुरू जाली आनी ताच्या द्विमासीक कार्यावळींक लागून लिखाणात सातत्य उरलें. पयलींच्या प्रकाश बाई गोपी सर परत परत विचारीत रावताले, कितल्यो कविता बरोवन जाल्यात, आनीक बरय, पुस्तक येवपाक जाय, सातत्य दवर अशें सदांच सांगत रावताले. मुखार साहित्य मंथनांतल्यान आनी एक रसायन मेळ्ळें, म्हजी इश्टीण नमन सावंत धावस्कर. ही तिगाय जाणां फोन करून काम खंय पावलां, खंयच्या काम हातीन घेतलां हाची चवकशी करीत रावतात. साहित्य मंथनाच्या सगळ्याच वांगड्यांनी सदांच म्हज्या कवितांचेर मोग दाखयला, अपुरबाय केल्या. सुरवेक राजू बर्वेन कवितांची मांडावळ केली. त्या उपरांत पुराय कवितांची मांडावळ आनी प्रूफ रिडींग म्हजी इश्टीण स्नेहा सबनीस हांणी केला. ह्या पुस्तकात इतले सुंदर रितीन प्रस्थानां बरयल्या भौमानेस्त नूतनताई साखरदांडे हांणी. वेळ नासतना लेगीत खूब कमी वेळान इतले सुंदर अशें मुखपृश्ठ तयार केल्ले आमचे इश्ट तुषार आमोणकर हांणी केला. निमणे कडेन सगळ्यांत म्हत्वाची म्हळ्यार गोवा कोंकणी अकादेमी, जांकां लागून हो हावेस जल्माक आयलो. तांच्यांनी ह्या संमेलनात म्हजें पुस्तक छापपाचें थारायलें आनी तांची सगळी जबाबदारी गोपी सरान घेतली. आनी मागीर गोपी सरांची म्हज्या कडल्यान झपाझप काम करून घेवपा खातीर शब्दांच्यो बडयो मारल्यात त्यो वेगळ्यो, आनी ताका लागूनच हो हावेस इतल्या बेगीन तयार जावपाक पावलो. गोवा कोंकणी अकादेमी आनी अकादेमीचे सगळे भौमानिस्त जाळवणदार हांकां सगळ्यांक हांव मना काळजांतल्यान दिनवासता. हें पुस्तक तयार करपाक जांचो हात लागलो तांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो खीण म्हज्या काळजाच्या कुरकुटान भांगराळो खीण जावन सदांच उरतलो. हांगासर म्हाका खुबशे लोक दिसता जे हांवें सांगलां आनी मुद्दाम हांगासर आयिल्ले आसात. म्हजे इश्ट, म्हज्या कुळाराची म्हजी मम्मी पप्पा येयल्ली आसा, भाव येयल्लो आसा, सगळे म्हज्या मोगाक लागून हांगासर येयल्लेले आसा. तांकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हजो जिणे सांगाती सर्वेश नायक खूब मेजक्या उतरांनी उलयतलो, पूण ताचो एक मंद हांसो पळोवन सांगपाक शकता की म्हजे परसूय आयज तो खूश आसतलो. म्हजी भुरगीं खूब खूश आहात की मम्माचें पुस्तक येयलां. सॉरी, हांव खूब भावार्थी जाल्लें आसा. ह्या खिणाक एक गजाल सांगन दिसता की आमच्या आशिकुशीक उजवाडाची झाडां आसतात, उजवाडाचे दिवे आसतात जे आमकां वाट दाखयतात. गरज आसा आमी तो उजवाड उजवाडपाचो, तांच्या भितर आपूण पडजळीत जावपाचो आनी फुडें दुसऱ्यांक उजवाड दिवपाचो. म्हज्या आशिकुशीक अशेंच उजवाडाचे दिवे, उजवाडाची झाडां आसात. चलात तर उजवाड घेवया, पडजळीत जावया आनी आमी सगळेच उजवाडाचे दिवे जावया. इश्टानो, कोणाचेंय जेन्ना पयलें पुस्तक येता तेन्ना तो आपल्या उलोवपान म्हणटा की म्हाका आयज इतली खोस जालेली आसा की एका आवयक जेन्ना आपले पयले भुरगें जाता तेन्ना जितली खोस जाता तितलीच खोस जाल्या अशें म्हणटात. पूण म्हजे बाबतीन तें मातशें वेगळें आसा. हांव म्हणन की म्हाज्या बाबतीन अशें म्हणन की एके बायले जिका खूब वर्सां भुरगें जायना आनी खूब वखदां करून आनी खूब उपाय करून जेन्ना खूब वर्सांनी तिका भुरगें जाता तेन्ना तिका जी खोस जाता तितली खोस आयज म्हाका जाल्लेली आसा. म्हजो हावेस तुमी मुजरत घेवचो आनी तो वाचचो आनी म्हज्या ह्या हावेसाचेर तुमच्या प्रतिक्रियेचो हांव खोल हावेस बाळगिता. परतून एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव हांगा रावतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाय सारिका नायक. फुडाराक तुमची आनीकूय पुस्तकां येव दी म्हूण आमचो हावेस. आतां हांव नामनेचे कथाकार आनी गोवा कोंकणी अकादेमीचे प्रभारी अध्यक्ष भौमानेस्त वसंत भगवंत सावंत हांचे लागीं मागता तांणी आपले अध्यक्षीय उलोवप करचें.
महाविद्यालय हांच्या जोड पालवान घडोवन दिवपी ह्या 23व्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाचे अध्यक्षा अन्वेषाबाई सिंगवाळ, मुजरत आमचे मदीं तेलंगणा सावन आयिल्ल्यो मर्सी मार्गारेट, स्वागतम. प्रिन्सिपल सरांनी कुडचडेची याद करून दिली आमकां. याद म्हळ्यार हांव अजून कुडचड्यार आसा. सर कुडचडे सोडून गेले पूण अजून कुडचडे सराची याद काडटा हें तुमकां सांगपाक जाय. 2 ताळयो आमी सरा खातीर मारपाक जाय. ताणी एक योगदान त्या काळात शिक्षणाच्या मुळार घातिल्लें, तेजी फळां आज थंयचे लोक चाकीत आसात. आमची मेघनाबाई कापडीके 2 ताळयो मारपाक जाय. सरान सांगलें तशें जरी ह्या कॉलेजीत कोंकणी हो विशय नासलो तरी लेगीत आपल्या भुजाचेर तांणी जी जबाबदारी घेवन समर्थपणान हांगा मेरेन हाडल्यात आनी खात्रीन फाल्यां सांजवेळ मेरेन व्हरतली. फुडले वर्सभर हो वावर तडीक व्हरपाचो काम ती करीत रावतली ही खात्री ताणें आपल्या कर्तृत्वांतल्यान दाखयल्या. 2 ताळयो परत एकदां ताचे खातीर वावता. ताळयो जर मागपाच्यो जाल्यार आमी मेघना शेटगांवकारा खातीर बी मागुया. एक बरी दिशी दिवपाचें ताणें काम केलां कोंकणी अकादमीक. तांचें हे सगळ्या मानेस्तांक देविताबाई आसा. मानेस्तांक खेरीत आमचे मदीं जायते मानेस्त आसा. पोरुच्या DMC कॉलेजींतले कार्याध्यक्ष पुरुषोत्तम वेल्लेकर आसात. खास उल्लेख करपाक जाय आमचे दालगार कोंकणी अकादमीचे सेलसोबाब पिवटो आमचे मदीं मुजरत आयल्यात. भास्कर सर आसात. सर तुमचो आतांच उल्लेख सूर्य असो म्हणून केल्लो तांणी पेडणेकर सरांनी, कळ्ळें न्ही. हेवट्यान आमचे 2 डॉक्टर बशिल्ले आसात. डॉक्टर राजे आसा, डॉक्टर प्रकाश आसा. आमचो पुरस्कार विजेतो हेमंत हे आसा. अंजूबाईन सोविनुरा खातीर बरें योगदान दिलें म्हणून ताकाय वेदिकेचेर येवपाक मेळ्ळें. सारिकान ताचे घरची खास करून तुका येवकार आमचे ह्या कार्यावळीक. खूब फावटी अशें आमी म्हणटात आमी सट्ट करून बायलेचें काम खरें दादल्याक रडोवपाचें, पूण हांगा स्टेजीर येवन तूं रडलें बरें दिसलें. एक बरें एक भावनीक नातें तुमचे मदीं तयार जालें अशें म्हणून 2 ताळी तुज्या खातीर बी. वेगवेगळ्या कॉलेजींतल्यान आयिल्ले प्रतिनिधी, शिक्षक वर्ग, विद्यार्थी, गोवा कोंकणी अकादमीचे कर्मचारी, ह्या कॉलेजीचे सगळे स्टाफ मेंबर्स आनीक मोठ्या उमेदीन सगळे वावुरपी तरणाटी फौज हे संमेलन जैतिवंत जावचें तुमी म्हणून जे योगदान दीत आसात ताका गोवा कोंकणीचे वतीन, गोवा कोंकणी अकादमीचे वतीन आमी सलाम करतात. गोवा कोंकणी अकादमी कोंकणी भाशेच्या सगळ्या आंगांनी उदरगत जावची म्हणून ज्यो येवजणी चालीक लायता तातूंतली युवा संमेलन ही एक म्हत्वाची वर्सुकी येवजण. 2 दीस चलपी ह्या संमेलनात सुमार 30 वरां व्हडे संख्येन वांटेकार जावपी युवा साहित्यीक आनी तांकां मार्गदर्शन करपी जाणकार बरोवपी असो एक सुमेळ ह्या युवा संमेलना निमतान घडून येता. युवा पिरायेचेर तांकां बरोवपाची प्रेरणा मेळटा. तांचे साहित्य बारीकसाणेन वाचून तातूंतले बरे वायट पारखून तांची निवळावणी कशी करची आनी एक झापसालदार साहित्यीक म्हणून कसो फुडें येवचो हाचें भोव मोलादीक मार्गदर्शन ह्या युवा संमेलना निमतान जाता. तरणाटे हे आमच्या देशाचो फुडार अशें आमी म्हणटात. तरणाट्यांनी देशा खातीर गंभीरपणान योगदान दिवचें अशी अपेक्षा धरतात. तीच भावना आनी अपेक्षा ह्या युवा संमेलनाक वांटेकार जावपी तरणाट्यां कडल्यान कोंकणी भाशेच्या बाबतींतय बी आमी धरतात. कोंकणीच्या उदरगतीची जापसालदारकी आपणाक ती परंपरा फुडें व्हरपाची एक जाण ह्या युवा संमेलनाच्या निमतान तरणाट्यां मदीं जाता. वेगवेगळ्या साहित्य प्रकारांत मज घेवपी युवकांक त्या त्या साहित्य प्रकाराच्या खोलायेन मार्गदर्शन जाता आनी तांकां फुडारांतले प्रस्थापीत साहित्यीक जावपाक लागपी मुल्यांची वळख मुळावे पावण्यार ह्या युवा संमेलना निमतान जाता. फाटल्या 22 संमेलनाचो नियाळ घेत तेन्ना युवा संमेलनाच्या आयोजना फाटलो हेतू भोव मोठ्या प्रमाणात सफळ जाला हाचें एक समाधान आसा. युवा संमेलन हो निमतो उत्सव न्ही, आपल्या साहित्यीक आसाक एक नवी नदर दिवपाची एक गंभीर अशी प्रक्रिया. हाची जाण संमेलनात जावपी कार्यशाळेंतल्या युवकांक जाल्या आनी साहित्य मळार तांणी उमेदीन मारिल्ले पावल आयज सावन ते तितलेच जापसालदारकेन फुडें व्हरतले ही ताची एक प्रेरणा तांकां आज मेळटली अशी आमी खात्री धरुया. दर वर्सा व्हड संख्येन ह्या युवा संमेलनात तरणाटे वांटेकार जातना दिसतात. युवा संमेलनांतल्या जैतिवंत साहित्याचें संकलन आशिल्ल्या फाटल्या सगळ्या युवांकुराचेर सगळ्यांनी हेका लक्ष मारचें.
आयज प्रस्थापीत साहित्यीक म्हणून जाणी नांव जोडलां अशा साहित्यिकांक ही संमेलनां कितली उपकाराक पडल्यात हाची एक जाण मेळटली. युवा संमेलनां सुटसुटीत जावची, तातूंत एक सुसूत्रता येवची हाचे खातीर कांय मार्गदर्शक तत्वां आमचे कडेन आमच्या जाणकारांनी पावयल्ली. ह्या फाटल्या वर्सांत तांचेर आमी 2-3 बसको घेवन इल्लोसो नियाळ करून बऱ्योचश्यो सुदारणा करपाचो प्रयत्न केला. अश्यो कांय सुदारणा ज्यो आमकां अकादमी म्हणून वावर करता आसतना शक्य आसा, तशेंच आयोजक जोड आयोजक जी संस्था आसा ती काय ज्यो शक्य आसा अश्यो कांय सुदारणा आमी ह्या वर्सा सावन चालू करपाचे चालीक लावपाचें ठरयलां. त्या प्रमाणे नवी नेमावळी तयार केल्या. अजून सुद्दां संमेलन सुटसुटीत जावचें हे नदरेन जर तुमचे कितें जर सुचोवण्यो आसत जाल्यार त्यो मुद्रत अकादमी कडेन पावच्यो अशी विनंती आसा. 2 दिसांचें हें युवा साहित्य संमेलन बरे भशेन घडून येतलें. तुमच्या सगळ्यांचो तेंको मेळटलो. चड करून फाल्यां ज्यो 4 वेगवेगळ्या विशयांच्यो कार्यशाळा जातल्यो त्या 4य कार्यशाळेंत सहभागी जावपी सगळे युवा बरोवपी अतिशय गंभीरपणान तातूंत सहभागी जावन तुमच्या फुडल्या आयुश्याक नवी दिक दिवपाची कितें तरी एक साहित्यीक भांडवल घेवन वतली हाची हांव खात्री बाळगितां. पदोळ सुरवातेक खुबशे जाणांचो उल्लेख केलो, पत्रकारांचो उल्लेख करपाक विसरलो, तो आतां करता. इतलेच खातीर फाटले कांय म्हयन्या सावन आमी पळयता अकादमीच्या वावराक बरे तरेन प्रसिद्धी दिवपाचें काम पत्रकार करतात. मुजरत तांचो उल्लेख करता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं सर. मर्सी मार्गरेट एक तेलुगू कवी, कथाकार तशीच एक नाटककार. मातला माडुगू या त्यांच्या तेलुगू कविता संग्रहाक केंद्रीय साहित्य अकादमी 2017 वर्साचो युवा साहित्य पुरस्कार फावो जालो. रंगमाचे खातीर 100 मिनटां वयर 8 नवी नाटकां बरोवपी ती तेलंगणांतली पयली अस्तुरी. तांणी फिल्मा खातीर पटकथा तशेंच गीत लेखन केलां. मातला माडुगू
कालम वालिपुतुन्न वायपू, अन्वीक्षा कवित्वम, असा मारतुडू ही त्यांची काय उजवाडाक आयिल्ली पुस्तकां. कविता शाळा या फेसबुक ग्रुपाची ती संस्थापक. तांच्यांनी कवितेच्यो कार्यशाळी राबयल्यात. तशेंच तांची पुस्तकां कोंकणी, मल्याळम, तमीळ, कन्नड, इंग्लिश, ओडिया आनी हिंदी भाशेंत अणकारीत जाल्यात. मॅडम, तुमकां येवकार. तुमच्या लागीं मागता ह्या वेळार आपले उलोवप करचें. मॅडम मर्सी मार्गरेट, वी वेलकम यू. नाव आय कायंडली रिक्वेस्ट यू टू एड्रेस द गॅदरिंग. I thank all the dignitaries on the dais. Thanks to Anveksha for calling me here. At the same time, I thank Gyaneshwar sir, Vasant sir, Meghna ma'am, and Meghna Kapi ma'am, and Shabir sir for giving me this wonderful platform. I get all the greetings from Telangana state, where I believe language is not a barrier to connect with the literature and with the human being. As he received the U Puraskar in the year 2017, I was also awarded with Central Sahitya Academy U Puraskar for my poetry book Matlamadu. So I was recollecting the days as how my journey started, from where I started writing. And you people are so lucky that at the very early stage you are learning literature, and your books are getting published. I think this is the 22nd edition, 23rd. But comparatively, when we see from Telugu, the work is very less. The literature work is going on very less, and young people are not given that much space to come out and write. So who all are getting awards now, I think they are standing by their own. They are learning from us, we can say. So as you people are sitting here, and for these 2 days you will be learning something, and you will be listening to the people who are already writing and who are eminent in their way of writing and their profession. So for these 2 days it will be very fruitful for you, and yes, you're going to have a wonderful time of learning something and getting out what you have, what is existed in you, to tell this world and to show this world and prove yourself as writers and poets. So here I have sent my speech, which is here. I read this and I'll communicate whenever I would like to say something. So I'm deeply honored to have the opportunity to address you at this Youth Literature Festival. I extend my heartfelt thanks to the organizers for extending this invitation, allowing us to come together in celebration of literature, creativity, and the power of words. Our role as young writers in this world filled with complexities and uncertainties. As we navigate through the ever-changing landscape of literature, we find ourselves at a crossroads, an intersection where creativity meets responsibility, where imaginations meets reality. As we embark on this literary journey over the next 2 days, it is important to recognize the significance of gathering. Here we are not just participating in a festival, we are torch bearers of a tradition that spans generations. A tradition of storytelling, poetry, children's literature, and the ever-evolving world of blogging. Each word we pen, each story we tell, carries with it the potential to inspire, to provoke thought,
and to spark change. In a world inundant with information, it is easy to feel overwhelmed, to feel lost amidst the noise and chaos. Yet, it is precisely in this moment of uncertainty that our roles as writers become all the more crucial. We are not just mere observers of the world, we are its chronicles. Its interprets, its as storytellers. We have the power to shape the narratives, to give voice to the voiceless, and to offer a glimpse into the human experience in all its myriad forms. But with this power comes a profound responsibility, a responsibility to capture the essence of our times, to reflect the hopes and fears, the dreams and the struggles of our generation. We are tasked with the formidable challenge of distilling the complexities of the world into words, words that resonate, words that provoke thought, and words that inspire the change. And yet, in the midst of this responsibility lies a tremendous opportunity, an opportunity to open the doors wide for exploration and discovery. As young writers, we have the unique ability to push boundaries, to challenge conventions, and to explore uncharted territories of the human imaginations. We are the torchbearers of innovation, the pioneers of new ideas, the architects of a future yet to be written. But perhaps, even more importantly, we have the power to offer a lens through which future generations can understand and navigate the world around them. In a world rife with uncertainty, literature serves as a beacon of hope, a source of inspiration, and a roadmap for the journey ahead. Through our words, we can offer a solace to the weary, courage to the fearful, and hope to the hopeless. So let us embrace this responsibility with open hearts and open minds. Let us write with passion, with purpose, and with conviction. Let us dare to dream, to imagine, to create worlds that defy the constraints of reality. And let us never forget the incredible impact that our words can have, the power to shape minds, to touch hearts, and to change lives. So I'm here, I'm Mercy Margaret. Let me introduce myself in a way that I'll come from my background. I am first graduate and first postgraduate from my family, from my generation. And there is no literary hereditary from my forefathers or something like. I never know what is literature is. I just know what I feel I should write, that's all. I want to get out of the feeling of suffocation and which is forcing me to come out of it. So I just pen it down. I started this when I was in the class 8th or 9th. I used to write letters to the God whenever my parents used to beat me, or whenever my father used to beat my mom, or whenever they quarreled with each other. Right? As you all are young, we see so many things in our family, around family, and within our relatives. So what is literature? That's a very big question. I too don't know what is literature is, but I know only the thing just to pen down what your feelings are. Right? So like that I started writing, and in the year 2010 when I entered into the Facebook, by then Facebook has given me a wonderful platform to express myself. There I started, putting my poems, and without my name, that too. Why? Because I have a fear, because I brought up in a Christian family. It was taught to me that all the glory belongs to God, so you should not theft the glory of the God, and that burden was like, on my head. So for many years I didn't write with my name. I had my personal poetry page in the Facebook where I've written my poetry without my name, but later, when people started following it,
in the year 2012 or 13, I have around 3,000 followers for my page in the beginning years. Now you all might be in the Instagram or Snapchat. But for us, it was a precious platform to write. So I use social media to express myself. And later in the year 2015, I've published my book with my poems, with all my poetry. So in the year 2015, I published, and in the year 2017, I received award. But award, I feel it is not it is not that much big for me to to tell who Mercy is. It is just an acknowledgement. I believe that made me to come and stand here in front of you. So why you should write? Because you are a human being, and you are the torch bearer, and you are the history maker, and you are the one who are going to tell your story to the future generation. So I always get inspired by the poem of Jayant Parmar sir, who is an Urdu and Gujarati poet. He has published a book called Pencil and Other Poems. I just read that poem as I'm a lecturer. I always start my class with this poem to inspire my students. So I read that poem for you. So the title of the poem is Pencil and Other Poem. So the poetry starts like this. He sees his daughter sitting to do her homework. Okay, so what happens when she starts writing her homework, and how it goes like this. The title of the poem is Pencil. My daughter, little dear daughter, lights a pencil with a sharpener. My daughter, little dear daughter, lights a pencil with a sharpener. The sky of the white paper begins to be filled with the light. The black bird flying away with the tree, glasses on the eyes of the peacock, the fire chariot flying in the air, the aeroplane walking on the road, the lion having a conversation with the cow, a one-eyed sun on the black tree with a patch of cloud over it, a blue fish flying on the forehead of the cloud, the yellow butterfly swimming in the waterfall. My darling daughter, in her ecstasy, is busy drawing strange pictures. But when the schoolmaster gives her homework, my darling doll breaks the tip of the pencil in anger. My darling doll breaks the tip of the pencil in anger, and the candle of the pencil is extinguished. Only the smoke remains on the sky of the white paper. Only the smoke remains on the sky of the white paper. See how beautiful the poem is. The thing is, like, we all imagine, right? Our senior poet K. Shiva Reddy sir says that the man is dead who doesn't imagine. Who don't imagine or who don't have visions, he is a dead person. Because we are human beings, we should imagine something. When we are talking to each other, right, the picture comes in our mind. But these days we are very much hooked up with the with the mobile phones, right? We are just walking through phones and talking through phones, not with the human being. So the imaginations are just getting vanished away. Because I'll tell you an example. My niece is about 3 years old, 3 or 4 years. So she eats watching cartoons in the mobile all the times. After eating, I asked, "What did you eat?" She forgot to tell what she had. So this is how the generation is coming up now. They are not seeing or looking at what they are doing and what they are eating.
Right? We feel our, the five sense organs are very powerful. God has blessed us with all the five sense organs to see, to feel, right? To smell. How many days gone like you smelled a beautiful, flower? Or how many days are gone like, you felt the touch of a soft fur? Right? We are missing all the feelings. And all the feelings are turning into emojis. People are not even expressing love in words, but they are sending what? A love symbol or an emoji. Even though the smile is emoji now. Right? Even though the missing feeling is an emoji. So the language is just going away from our tongues. So the literature festival, I think, this will help you to, live in the language. Because our mother tongue is so precious for everyone, anyone. The Telangana movement is based on the language. We wanted our separate state because, our language is different. Though we are Telugu people, but our Yasa, we call it, an accent is different. So the Andhra people were like, they were teasing us for the language which we are speaking. So we reverted back. We want our own state with our own language. Right. So Konkani language, as Anvesha was telling me, that there was a very much movement went on about Konkani Bhasha movement, and you got your own language as a priority now. So they shouldn't be a last language bearer, but when the language is alive, when I went to Malayalam, when I went to Kerala in the year 2016, the KP Ramanuni sir was he told me that they did a bus yatra to save language, to save Malayalam. So I wish that the day shouldn't come that there should be a bus yatra or some yatra to come to save our own language. I used to write in the beginning in English, but later I felt, I can express more in my mother tongue rather writing in any other language. So whenever my poems get translated into Odia or Tamil, they sit with me and they discuss, because there will be no particular word or meaning that the word that is not existed in other language. We create our own language. I said, as I said, my niece, she asked to feed her, she says mamma, mammu. We call it annam. She doesn't know what is annam is, but she can say it is mamma, mammu. Right? So that's how. What is languages for us? Language is our identity now. We are in an identity movement these days, especially in South. We are very much, together with the language, and language makes us alive. You can experience it when you go for a month or 2 months somewhere else, apart from your language. They will search whom you can get to speak with in your language, right? So like that, these people, Melvin sir and Amisha, especially you Konkani people, always inspire me to do something much bigger in Telugu language too. When I came here, I was thinking why this kind of programs are not there in our state. There might be many political things goes around. Language is also a political thing now. So someone should stand, someone should come forward to do that. Yeah, so thank you so much for giving me this opportunity. You people are the torch bearer for your language, for your culture, right? And for your literature tomorrow, to tell your stories, to write your history, to tell the next generation how rich was your culture is and how rich is your history. That comes only with your words, and you will contribute to the history, and you all are the contributors of the history. Thank you so much for giving me this opportunity. Thank you.
ईशा सिंगपाळ स्वताक लेखक म्हणना. लेखिका जावचे पयलीं ती स्वता कोंकणीची वावुरपी मानतात. कायदो शिक्षण पुराय जाले उपरांत रोखडेच पत्रकारिता आनी विद्यार्थी चळवळींत बुडपी अन्वेषाबाईन समाजाक एक बरी सुवात करपाक मजत करपाची आपली कळाशी सोदून काडली आनी तेन्ना सावन तिणें समाजा खातीर सातत्यान योगदान दिलां. हालींच आसोर आनी चाफो हे तांचे 2 कविता संग्रह उजवाडाक आयल्यात. गोंयांतली सगळ्यांत पोरणी आनी नामनेची संस्था कोंकणी भाशा मंडळाची ती पयली बायल अध्यक्ष. सध्या अध्यक्ष म्हूण तांचो दुसरो कार्यकाळ सुरू आसा. भोमानेस्त अन्वेषा सिंगपाळ, तुमकां येवकार तुमचे लागीं मागतात तुमी आपले मनोगत व्यक्त करचे. सगळ्यांना नमस्कार. 23व्या कोकणी युवा साहित्य संमेलनाची उद्घाटक माय डिअर फ्रेंड मर्सी मार्गरेट, आमचे युवा कार्याध्यक्ष ज्ञानेश्वर बाब, गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष वसंत बाब, गोवा कोंकणी अकादमीची सचिव मेघनाबाई, साळगांवकर महाविद्यालयाची प्राध्यापक आणि ह्या संमेलनाचे कार्याध्यक्ष मेघनाबाई. आमच्याकडे मेघना स्क्वेअर आसा आयज आनी खरं स्क्वेअरा बद्दल ताका तेंच सांगताले की एका मेघनान आमच्या योग कार्याध्यक्षाच्या फुडारपणा खाला हें संमेलन घडोवन हाडलें आनी दुसरी मेघना आमच्या अध्यक्षाच्या बरोबर गोवा कोंकणी अकादमी मुखार व्हरता. तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. म्हज्या मुखार हांगा जायते मानेस्त आसात. सगळ्यांची नांवां घेनात पूण सदांच आमकां उजवाड दिवपी भास्कर सराचें नांव मुजरत घेन तुमकांय बी नमस्कार भास्कर सर. आनी सगळे मुखार जे आमचे मुख्याध्यापक आसात, प्राचार्य आसात, सगळे शिक्षक आसात, कोंकणी मोगी, साहित्यीक, लेखक आनी सगळ्यांत म्हत्वाचे म्हजे विद्यार्थी इश्ट, तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं आयज जांचें पुस्तक हांगा उजवाडाक आयलें तें सारिकाबाईक मना काळजांत सावन परबी भेटयता आनी जांकां निकतोच आमी युवा साहित्य पुरस्कार भेटयलो ते आमचे हेमंत बाब, तांकांय बी ह्या वेळार परबी भेटयता. ईशानोदय ज्ञानेश्वर सरान एका योगायोगाची गजाल सांगली की अंदू ह्या महाविद्यालयाचे 50वें वर्स जेन्ना भांगरा उत्सवी वर्स आनी त्या वर्साक हांगा हें युवा साहित्य संमेलन घडोवन येता. म्हज्या खातीर आयच्या ह्या दिसाचो खूब व्हडलो योगायोग आसा की हांव स्वता कायद्याचें शिक्षण घेवपी विद्यार्थी. जरी कायदो महाविद्यालयांत म्हजें शिक्षण जालें आसलें तरी ज्या मनशाक लागून हांव कोंकणी कडेन पावलें, साहित्या कडेन पावलें, त्या म्हज्या बापायचें हें महाविद्यालय. म्हणटकर म्हज्या खातीर हो खूब व्हडलो योगायोग. वदळ भास्कर सराच्या उजवाडाचो उल्लेख जालो. म्हज्या खातीर म्हजो बापूय म्हजो अरूण उजवाड दिवपी आशिल्लो आनी ताज्या महाविद्यालयांत म्हाका हो मान मेळटा हें म्हज्या खातीर खूब व्हडली गजाल. ईशानो कांय दीस फाटीं गोवा कोंकणी अकादमीचे जो पुरस्कार भेटवण सुवाळो जालो तातूंत एक सुंदर गजाल घडली जेन्ना रुपालीबाई किर्तनी हांकां तांचेच बापूय दामोदर मावजो आमचे ज्ञानपिठकार भाई हांच्या हातांतल्यान पुरस्कार मेळ्ळो. आनी त्या वेळार म्हज्या मुखार कितलेशेच अशीं चित्रां मुखार वयल्यान गेलीं जेन्ना जेन्ना म्हाका खंयचोय पुरस्कार मेळ्ळा, खंयचोय सन्मान, खंयचोय भोवमान लाभला तेन्ना म्हाका सदांच दिसला की म्हजो बापूय म्हज्या मुखार आशिल्लो, म्हजो बापूय म्हजें कौतूक करतालो. कारण जरी बाबा आसतना हांवें लेखनाक सुरवात केली आसत तरी आसतना म्हजो साहित्यीक प्रवास पळोवपाक तो पावलो ना. पूण आयजूय बी जेन्ना जेन्ना म्हाका खंयचोय मान सन्मान किंवा खंयची ल्हानशी सुद्दां बरी गजाल म्हज्या जिवितांत घडटा तेन्ना तो आशिल्ल्याची एक सुलूस लागता. पूण ताज्याय पेक्षा चड म्हजें पावल चुकून लेगीत जर चुकीच्या वाटेर वचत किंवा हांवें चुकून लेगीत कितें मातशें कमी बरयलें जाल्यार तो दोळे मोट्टे करून मुखार उबो रावता. कारण म्हाका याद जाता ल्हान आसतना जेन्ना हांव बरोवपाक लागलें, अर्थात ताका म्हज्या आईक खूब खोस जाली, पूण कितलेशेच फावट म्हजें लिखाण, ती मागीर कविता आसूं नाजाल्यार म्हजे विचार आसूं, ते अक्षरशः पिनून ताणें डस्टबिनान उडयल्या. म्हणटकर ल्हान आसतनाच्यान ही जी समिक्षा म्हाका लाभली घरांतूच, जी टिका लाभली, म्हाका दिसता तातूंतल्यान हांव व्हड जायत आसा आनी त्या खातीर हांव म्हज्या बाबाचें खूब उपकारी की तोखणाये पेक्षा ती टिका ताणें म्हज्या वाट्याक ल्हानपणांतल्यान चड दिली. ताकाच लागून घडये आयजूय जेन्ना हांव बरयतां तें मागीर खंयच्याय साहित्य प्रकारांत आसूं तेन्ना कविता बरयल्या उपरांत खरेंच ही कविता त्या लायकीची आसा काय कितें
असो प्रश्न म्हाका स्वताकूच पडटा किंवा म्हजे विचार जेन्ना हांव साहित्यान व्यक्त करता तेन्ना खरेंच हे विचार बरोवन दुसऱ्या मेरेन पावोवपा सारके आसात काय कितें असो थोडोसो संभ्रम थोडोसो दुबाव म्हज्या मनांत येता आनी म्हाका दिसता हो जो सेल्फ डावट आसा हो जो संभ्रम आसा हो जो एका तरेन दुबाव आसा तो आमकां पडपाक जाय कोणाकूय दिसपाक शकता की हांव दुबावाचेर संभ्रमाचेर डावटाचेर कित्याक सुरवात करता कित्याक आमी जनरली म्हणटात की आसचो न्ही कोणाक दुबाव पूण आमी सगळे जाण युवा साहित्य संमेलनाच्या ह्या माटवांत हांगा बसल्यात आनी निश्चितपणान आमी फाल्यां जो इनामां वांटप सुवाळो जातलो ती इनामां घेवपाक हांगा येवंक ना हाचें भान आमकां सगळ्यांक आसपाक जाय कारण युवा साहित्य संमेलन केन्नाच सर्ती खातीर नाशिल्लें किंवा सर्ती पुरतें नाशिल्लें आनी त्या खातीर म्हाका दिसता हो थोडोसो सेल्फ डावट थोडोसो संभ्रम आसप गरजेचो जातूंतल्यान आपणें बरयलां तें खरेंच म्हणजे दुसऱ्या मेरेन पावोवपाच्या दर्ज्याचें आसा काय कितें हो प्रश्न म्हाका दिसता आमकां युवा अवस्थेंत पडत रावपाक जाय आनी तातूंतल्यानूच आमी व्हड जातलीं पूण हें म्हणटा आसतना एक गजाल हांव मुजरत म्हणन की हो डावट हो जो संभ्रम आसा हो जो दुबाव आसा तो ना जावपाच्या प्रक्रियेक ह्या युवा साहित्य संमेलनांतल्यान निश्चितपणान म्हाका दिसता सुरवात जावपाक जाय आनी आमकां जें दिसता आमकां जें मनांतल्यान भावता तें दुसऱ्या मेरेन पावोवपाच्या प्रक्रियेक खंय तरी सुरवात जावपाक जाय काल आनी पयर कोंकणी भाशा मंडळाची बाल साहित्य परिशद जाली आनी साबार लेखकांक साबार राष्ट्रीय स्तरावयल्या लेखकांक आयकुपाची संद आमकां लाभली थंय नेहा सिंग नांवाची एक तरणाटी लेखक आयिल्ली आनी तिणें सांगलें उलयता की तुमकां जर दिसता तुमकां जर पडटा आनी तुमकां स्वताक जर वाचपाक आवडटा तुमचें लिखाण जाल्यार तेंच लिखाण तुमी बरोवचें तुमकां जर दिसता की आपणें बरयलां तातूंत थोडेशें कितें तरी वयर सकयल आसा किंवा हें म्हाका आवडूंक ना आनी आमी जर मनान विचार करतात की ना म्हजो वाचक ताका हें पचतलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी तें बरोवचें न्हय तिणें अर्थात भुरग्यांच्या बाबतींत हें म्हणिल्लें पूण म्हाका दिसता हें आमच्या सगळ्यांच्याच बाबतींत खरें आसा की आमी वाचकाक गृहीत धरून खंयचेंच लिखाण बरोवंक शकनात आमकां जर दिसता आमी जें स्वता बरयलां तें आमकां भावलां आमकां पटलां जाल्यारूच तें हेरांक पडटलें आनी त्या दृश्टींतल्यानूच म्हाका दिसता एका तरेन आमचें लिखाण आसपाक जाय इश्टानो आमी गोंयांत रावतात आनी हांव सदांच म्हणटा की आमी गोंयांत रावता आसतना खूब नशिबवान म्हणून कारण ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळूं किंवा सरस्वती सन्मान मेळूं किंवा साहित्य अकादमीन हेर पुरस्कार मेळूं अशे पुरस्कार मेळून सुद्दां आमच्या साहित्यिकांची आमच्या लेखकांची मनाची आनी घराची दारां आमच्या खातीर सदांच उक्ती आसतात आनी म्हाका दिसता आमी ताचो फायदो करून घेवपाक जाय ह्या 2 दिसान आनी मुखारूय बी कितलेशेच लेखक कितलेशेच साहित्यकार आमकां आशी कुशीक मेळटले खंय तरी ताचो गैरफायदो घेनासतना खंय तरी आमी आमकां सहज हें शक्य आसा अशें समजनासतना तांच्या अनुभवाचो तांच्या लेखनाचो जर फायदो करून घेतलो तांच्या कडेन संवाद साधलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी लेखक म्हणून खूब गिरेस्त जावपाक पावतली तो फायदो तो उपयोग तांच्या अनुभवाचो आमी मुजरत करून घेवचो अशें म्हाका दिसता इशानो आमी केन्ना केन्ना खूब सहज म्हणून वतात की कोंकणी ल्हान आमकां खरें म्हळ्यार म्हणपाचें आसता की कोंकणी लोकसंख्या ल्हान किंवा कोंकणी लोकांची संख्या ल्हान पूण आमी केन्ना केन्ना आमची कोंकणी ल्हान हें विधान करतात आनी मागीर आमकां आमी केदी व्हडली चूक केली तें समजता म्हाका दिसता शेकड्यांनी वर्सांनी पोर्तुगीज आमचें राज्य केल्या उपरांत आमची भास ना नपयत करून उडोवपाचो सगळो यत्न जाल्या उपरांत लेगीत फाटल्या 60-62 वर्सांत जर कोंकणीन इतली प्रगती केल्या जाल्यार आमी आमच्या भाशेक कशाच अर्थान ल्हान म्हणपाक शकना कोंकणी भाशेन आमकां कितें दिलें ना हांव मर्सी कडेन तेंच उलयतालें बिकॉज शी वॉज व्हेरी क्युरियस टू नो अ लॉट ऑफ थिंग्स अबाउट अवर लँग्वेज की आमच्या कोंकणी भाशेक लागून आमकां घटक राज्य मेळ्ळें आमकां कोंकणी भाशेक लागून आमचें राज्य ते राष्ट्र मेळून कितलींशींच दारां आमच्या मुखार उक्तीं जालीं आमच्या कोंकणी भाशेन आमकां पुरस्कार दिले आमकां पदां दिलीं आमकां सन्मान दिले तुमकां बक्षिसां मेळटलीं आनी मुखारूय तुमकां खूब पुरस्कार फावो जातले पूण म्हाका दिसता आज वेळ आयला की आमी आमच्या भाशेक कितें दितलीं हो प्रश्न विचारपाचो कारण आमी एका तरेन एका ग्लोबलायज्ड जगात आज संवसारांत आज जगतात परत परत आमकां सगळे जाण सांगतात की आयची भुरगीं मोबायलांत आसात आयची भुरगीं मोबायलांतल्यान भायर सरनात आयची भुरगीं सोशल मिडियान आसात मागीर ह्या मोबायलांत ह्या सोशल मिडियान
ह्या तंत्रगिन्यानात कोंकणी पावोवपाची जबाबदारी कोणाची? कारण आज कितलीशीच कोंकणी खातीर, आमच्या भाशे खातीर, संवसारांतल्या सगळ्या भाशां खातीर तंत्रगिन्यानान दारां उक्ती करून दिल्ली आसा. सो जी टिका आमच्या तरणाट्यांचेर परत परत जाता, म्हाका दिसता की टिका सकारात्मकपणान आमी उलटावन दिवपाक जाय एका तरेन, आनी जी तंत्रगिन्यानाची दारां उक्ती जाल्यात थंय आमची भास पावची आनी ती खंयच फाटी उरची न्ही, ती खंयच शेणची न्ही, अशा तरेन म्हाका दिसता आमी कोंकणी खातीर वावुरपाची गरज आसा. आनी ताच्या मुखार वचून हांव म्हणन की आयजूय आमचें गोंय, आमचें कोंकणी भास, आमचो कोंकणी मनीस हें जगाक कळूंक ना. हांव जंय जंय वता आनी जेन्ना जेन्ना गोंया विशीं म्हज्या हेर भासांतल्या तरणाट्या इश्टांक सांगता तेन्ना ती म्हाका अरे गोंय मातशें जाता काय म्हूण विचारतात. ती म्हाका विचारतात की समुद्र, सोरो, जेवण हें सोडूनय बी गोंयान आनी पळोवपा सारकें कितें आसा काय म्हणून. म्हणटकर गोंया विशीं जो गैरसमज आजूय आसा, आमच्या कोंकणी मनशां विशीं आजूय जो गैरसमज आसा, तो जर ना जर करतली जाल्यार म्हाका दिसता की सगळ्यान व्हडली जबाबदारी आमच्या लेखकांचीच. कारण आमी लेखक आमच्या साहित्यान योग्य गोंय जर दाखयतले जाल्यार एका तरेन म्हाका दिसता आमी हे गैरसमज पयस करपाक शकतली. इश्टानो, आयज मर्सीबाय आमच्या मदीं मुखेल सोयरे म्हूण आसात. आय स्टील रिमेंबर द फर्स्ट टायम आय मेट मर्सी इन शिमला एट द इंटरनॅशनल लिटरेचर फेस्टिवल. वी वर शेअरिंग रूम and but probably I think I met Mercy when she spoke at the session. We were part of the same session, and while speaking she said that while I am standing here to speak in front of you, someone from my family is still sweeping the roads and they are still cleaning the gutters. Maka, I don't want to get into Mercy's background because she wouldn't want me to speak about it. पूण म्हाका दिसता अशे तरेचें सत्य अजुनूय आमच्या दोळा मुखार आसा. त्या दिसा जेन्ना मर्सी उलयले तेन्ना आमकां सगळ्यांकूच हेर सगळे जाणांक फुडें कितें उलोवप अशो आमच्या मुखार प्रश्न आशिल्लो. कारण कितलीशींच असली कोडू सत्यां आयजूय आमच्या समाजान आसात, आयजूय आमच्या देशांत आसात. कितलेशेच फरक आयजूय तोंड आ करून आमच्या मुखार उपस्थित आसात. जातीचे फरक, धर्माचे फरक, भाशेचे फरक, बायल दादल्या मदले फरक, आनी ह्या सगळे फरक खरें म्हळ्यार आयच्या काळांत कमी जावपाक जाय आशिल्ले ते खंय तरी हळू वाडपाक लागल्या. अशी परिस्थिती आमच्या मुखार निर्माण जाल्या. म्हाका याद जाता एक दीस हांवें फेसबुकाचेर एक स्टेटस घालो, एक कांय वर्सां फाटली गजाल आसतली, की शिवाजी कोण आशिल्लो. आनी म्हजे सगळे जाण तुटून पडले की तूं शिवाजीक एकेरी कसो उलो मारता, तूं ताका रे कशें म्हणटा, तूं ताका तूं कसो म्हणटा. आनी कोणाचो तरी ताचेर कमेंट आयलो की तूं तुज्या बापायक तूं म्हणटलें, तूं तुज्या बापायक रे म्हणटलें. आनी म्हाका ताका सांगचें पडलें की गोंयचो मूळ स्वभाव, गोंयच्या कोंकणीचो स्वभाव जर तुमकां खबर ना जाल्यार मागीर तुमी शिवाजी कोण तें म्हाका सांगनाकात. हांवें स्टेटस घाल्लो तो शिवाजी महाराजा खातीर घालूंक नाशिल्लो. हांवें स्टेटस घाल्लो तो शिवाजी महाराजाक वळखनासतना डीजेच्या तालार जे आमचे भुरगे आयज नाचतात आनी शिवाजी महाराजांचो जल्लोश करतात तांकां खरें म्हळ्यार रेखून तो स्टेटस आशिल्लो. पूण आयज खूब दुख्ख जाता की शिवाजी महाराज जावं किंवा कितलेशेच आमचे महापुरुश जावं तांचो आमी एका तरेन उपयोग आज एकठांय लोकांक हाडपाक न्ही जाल्यार परत आनीक वेगवेगळे तरेचे भेदभाव निर्माण करपा खातीर करपाक लागल्यात. म्हाका दिसता शिवाजी महाराज किंवा हे सगळे महापुरुश आनी तांचें काम आनी तांचें खरें काम कितें आशिल्लें हें जर कोणी सांगतलो जाल्यार तो आमच्या सारके तरणाटो लेखकूच सांगपाक शकता. आनी ताच्या खातीर आमच्या तरणाट्यांक आमकां पयलीं ह्या महापुरुश आनी तांचें काम जाणा जावन घेवचें पडटलें. इश्टानो, म्हाका सदांच दिसता की बरें बरोवचे परस खरें बरोवपाची खूब व्हडली गरज आसा. आनी खरें बरयतना घडये प्रामाणीकपणान बरयतना आमकां खूब कितें सोंसचें पडटलें. आमच्या जायत्या भारतांतल्या लेखकांक फाटलीं कितलींशींच वर्सां हें सोंसचें पडूंक लागलां आनी आतां ते तांचे सोंसपाची जी आसा कळाशी आसा ती तांकां आज वाडोवपाची गरज पडूंक लागल्या. कांय दीस फाटीं आमचे ज्येश्ठ पत्रकार निखील वागळे हांचेर कोणें तरी हल्लो केलो आनी अशे कितलेशेच हल्ले पत्रकारांचेर म्हणया लेखकांचेर म्हणया जायत रावपाक लागल्यात आनी घडये ते मुखार आनीक वाडटले. आनी आमकां अशें दिसपाक शकता की आतां आनी आमी उलोवन अर्थ ना किंवा आमी उलयले जाल्यार आमच्या जिवाक भंय आसा काय कितें. पूण इश्टानो, म्हाका दिसता आमी समजून घेवपाक जाय की एका काळाचेर सावित्रीबाई फुले जावं, राजा राम मनोहर रॉय जावं,
आंबेडकर जावं, फुले जावं, गांधी जावं हे सगळे उलोवंक नाशिल्ले, तांणी जर हे फातर आनी हे मरणाचो भंय कुशीक दवरूंक नाशिल्लो जाल्यार आयज आमी हांगा आसची नाशिल्ली. म्हणटकर आमी उलोवपाक जाय ते आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर उलोवपाक जाय. आमचे जो मुखावयलो समाज आसा, आमचे जे फुडाराक येवपी जी आमची तरणाटी पिळगी आसा तांच्या खातीर जर एक बरो समाज आमी निर्माण करून दवरतली, एक बरो सगळ्यांक आस्पावन घेवपी समाज जर निर्माण करून दवरतली जाल्यार आयज आमकां उलोवचें पडटलें, जाल्यार आयज आमकां धिटायेन लेखक म्हणून पावल मुखार घालचें पडटलें. आनी ताच्या मुखार वचून हांव म्हणन की घडये प्रत्येकाची जी आमची प्रकृती आसा ती अशा तरेच्या प्रतिकाराची आसची ना. सगळ्यांक भितर ते धाडस घडये आसपाक शकना. सगळ्यांक भितर घडये आपल्या कुटुंबाक किंवा हेर आपल्या आडेकडेक आशिल्ल्या लोकां कडेन अशा तरेचो विरोध सहन करून मुखार वचप शक्य जावंक घडये शक्य जावचें ना. पूण आमच्या जिणे कडेन निगडीत आशिल्ल्या प्रश्नांक तरी आमी जापो दितली काय ना, किंवा हे प्रश्न ह्यो जापो तरी आमी आमच्या साहित्यान मांडटली काय ना, हो तरी विचार म्हाका दिसता आमी मुजरत करपाक जाय. आयज एका वटेन आमी बायल खूब मुखार पावल्या म्हणटात, आज समानताय आयल्या म्हणटात. कोणी म्हाका विचारता की आज बायल खंय ना, बायल पायलट जाली, आज बायल टिचर जाल्या, बायल मंत्री जाल्या, बायल कितलेशाच उद्देग धंद्यांनी आसा आनी निश्चितपणान आसा. आनी एका तरेन आमकां ती बाह्य समानताय खंय तरी दिसता. पूण आमच्या घरान अजुनूय समानताय आयल्या काय कितें? आयजूय आमच्यो बायलो सकाळच्या 5 उठून रांदून करून सगळें करून मागीर कामाक वतात आनी मागीर आमच्या घरांतलो दादलो खंयच्या तरी हॉटेलान वता, जेवण रांदता आनी ताका ते रांदपा खातीर पयशे मेळटात. अशा तरेची वेगळी समानताय जी आयज आमच्या समाजान आसा, त्या वेगळी समानतायेक आमी आमच्या लिखाणांत, आमच्या लेखनांत स्थान दितले काय ना. आमी परत परत म्हणटात की आयची भुरगीं मोबायलांत आसात, आयज ती मोबायलांतल्यान भायर सरनात. आयज आमच्या भुरग्यां मदीं हिंसक प्रवृत्ती वाडपाक लागल्या, ती हट्टी जाल्यात आनी मागीर आमी जाणटी बी मोबायल घेवन बसतात. आमी तांच्या मुखार झगडत रावतात. आमी सादे सिग्नलाचेर सुद्दां तांबडो लायट आसलो जाल्यार कुशींतल्यान कट मारून मुखार वतात आनी मागीर आमी आमच्या भुरग्यां कडल्यान अपेक्षा दवरतात की तांणी बरी जावचें आनी आमचो फुडार बरो जावचो. अशा तरेची दोट्टी जीण जी आमी जगतात ती आमच्या लेखनात येतली काय ना. आयजूय आमी जेन्ना आमच्या रस्त्यार आमचे ट्रान्सजेंडर्स किंवा तृतीयपंथीक पळयतात तेन्ना म्हाका माफ करात हांवें शब्द वापरता म्हणून, पूण आमी तांकां छक्के हिजडे म्हणून आयजूय हिंसायतात. आयज आमच्या कायदेशीर फॉर्मांनी, हांव कायद्याच्या महाविद्यालयात आसा, कायदेशीर फॉर्मांनी म्हाका चूक आसले जाल्यार करेक्ट करचें मेघना बायन की मेल फिमेल जंय आमी घालताली थंय आतां ट्रान्सजेंडर हो कॉलम आयला ऑलरेडी. म्हणटकर म्हाका दिसता खंय तरी सरकारान जर आज ट्रान्सजेंडराक मान्यताय दिल्या आनी म्हाका दिसता हांव चड इतिहासान वा आमच्या पुराणांनी वचना, पूण ते आमच्या समाजाचे एक म्हत्वाचे घटक हे आमकां पयलींच्यान खबर आशिल्ले ते जर आमी आज मानून घेवची ना. आमच्या मदीं जी वेगवेगळ्या सेक्शुअल ओरिएंटेशन्स आसात, गे आसात, लेस्बियन्स आसात, क्वियर्स आसात, हांकां सगळ्यांक मानून घेवन जर आमी साहित्यान तांकां योग्य स्थान दिवचें ना जाल्यार मागीर आमच्या लेखनाचो फायदो कितें? आनी आमच्या लेखनाचो अशा तरेन फायदो जायना. म्हणून घडये खंय तरी 16 वर्साचो प्रंशू हो क्वियर कलाकार जाका इंस्टाग्रामाचेर फक्त साडी न्हेसून एक फोटो घालो, रील घाले म्हणून टिका मेळटा आनी ती टिका सोंसपाक जायना म्हणून तो निमाणें आत्महत्या करता. म्हणटकर आमचे लेखक जर संवेदनशील जायनासतना अशा तरेच्यो गजाली आपल्या लेखनात मांडच्यो ना जाल्यार खंयच्या बऱ्या समाजाचें उदाहरण आमी आमच्या फुडल्या पिळगे मुखार दवरतले. इश्टानो म्हाका दिसता हे सगळे तरेचे वेगळेचार जे वेगळेचार आसात तांकां आडनदर करनासतना ते आमच्या साहित्यान मांडप हे एका तरेन आमचें कर्तव्य, एका तरेन आमची जबाबदारी आनी ती आमी तरणाट्या लेखकांनी पेलपाक जाय. आनी ताच्या मुखार वचून हांव म्हणन की जो वेगळेचार किंवा जे वेगळेपण आमच्या गोंयांत आसा, आमच्या गोंयच्या समाजांत आसा, ते वेगळेपण आज चड आनी चड प्रखरपणान आमी संवसाराक सांगपाची गरज आसा. इतली वर्सां आमचेर पोर्तुगीजांनी राज्य केलें, इन्क्विजिशनान आमचे कांय हिंदू भाव किरिस्तांव जाले, पूण तरी आसतना आमच्या मदीं जी सेक्युलर फिलींग आयजूय आसा, आयचे एका कॉमन भावनेन आमी समान भावनेन आजूय आमच्या गोंयांत रावतात. आयजूय आमच्या रस्त्याचेर सायबीण मांयचें पुरसांव जावं नाजाल्यार खंयच्या देवाची पालखी जावं, मुसलमानांचो जुलूस जावं, एकाच रस्त्याचेर एकाच वेळार सुद्दां भायर सरतात आनी हांगा आयजूय
जंगल जायना कोणाकूय तें वायट दिसना जाल्यार म्हाका दिसता हें येदें व्हडलें गोंयचें उदाहरण संवसारीक पातळीचेर दवरप आनी गोंय कितें आनी अशा तरेचोय बी समाज आसपाक शकता हें संवसाराक सांगप हें एका तरेन हांव आमचें कर्तव्य मानतां. इशानो लेखन किंवा लेखक जावप ही खूब व्हडली जबाबदारी. फक्त खंयचो तरी पुरस्कार फाल्यां मेळचो किंवा खंयची तरी पदां मेळची हांगा येवन माचयेर बसपाक मेळचें म्हणून कोणेच लेखक जावचें न्हय. म्हाका खूब मनांतल्यान दिसता की लेखक म्हळ्यार भाशेचो आनी त्या भाशे भोंवतणी घुंवपी समाजाचो एका तरेन हारसो. तो हारसो आमी लख्ख नितळ दवरतले काय खंय तरी फुटून ताच्यो ज्यो वेगवेगळ्यो काचो आनी कुडके आसा ते ह्या समाजान फाफशितले हाचो विचार म्हाका दिसता लेखक म्हणून आमीच करपाक जाय. हांव मानतां की लेखक म्हणून हें आमच्या हारशान दिसपी आमचें प्रतिबिंब लख्ख आसतलें आनी ह्या 2 दिसाच्या 23व्या युवा साहित्य संमेलनांतल्यान चड आनी चड घेवन आमी हांगच्यान वतले अशी आस्त बाळगिता. तुमकां सगळ्यांक ह्या वेळार तुमी सदांच बरयत रावचें अशे तरेची इत्सा व्यक्त करता आनी म्हाका हो मान दिलो ह्या खातीर आयोजकांक देव बरें करूं म्हणटा.